Namaskar. Mayana Kurtarim police arrested two laborers and Odisha natives in roommate Khageshwar Sabar's murder case. Murder happens on Saturday late night in rented room at Sonarwada, Santemol Raya. Police arrested Shashibant Manji, 43 years old, and Rabi Manji, 28 years, both native of Junagadh, Odisha, and remanded 8 days police custody after producing before court. Mayana Kurtarim police arrested both suspects within 24 hours after murder. Mayana Kurtarim Police Inspector Arun Gaonsdesai further investigating the matter under the guidance of DYSP Siddhant Shirodkar and South Goa Superintendent of Police Tikam Singh Verma. See Unique Goa. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel. कितें जालें खंयच्या गांवांत कितें जालें? ही आमगेले सोनोर रोड राय गांवांत सोनोर रोडा म्हणटा ते वाड्यान आनी क्लोज टू सांतेमोळ आनी हिंगा ते सगळे हिंगा चाळ केल्या आनी ते चाळींत सगळे ते वाड्यान दवरले आनी सद्याक हें कितें काम म्हणल्यार तेंगे वेरिफिकेशन बी जाल्लें आसा हें कोडे जाल्लें लोकल बीट पुलीस सगळें वेरिफिकेशन बी जालां आनी म्हाका दिसता ते सगळे सदां हे सगळे लेबर आसताय ओडिसाचे झारखंडचे जावं तुगेले हिंगाचे ते बिहारचे बी ते सदां तुगेले सांतेमोळार आसताय तेंगेले मागीर तेंकां कितें जाता अशें करून गेम बी चलताय गेम चलता आसतना तेंकां मागीर अशें करून गेम चलता आसतना तेंकां कितें बेटींग कोत्ताय ते एकामेका फुडें हो जिखतो तो जिखतलो स्मॉल बी कितें जाल्यार ते भासाभास जाले आसतले मागीर ते रुमा मागीर येयले तेंगे तें जालां सो हांव म्हणटा आतां सद्याक PIB येयला सगळे पुलीस टीम येयला स्क्वॉड येयला आनी हें येयला पुलीस ते डॉग स्क्वॉड बी येयला आनी इन्वेस्टिगेशन कोत्ताय ते आनी हांव शुअर आहा की ते कोण तो मर्डर केला ताका जरूर दितले कित्याक थोडे जाणांगे तेंगेले हें मेळ्ळां तांकां कितें काम म्हणल्यार आधार कार्ड बी मेळ्ळां आनी ते इन्वेस्टिगेशन बरें जातलें कॅच द अक्यूज्ड